विजय सरदेसाय म्हणटा हांवें गोंयकारां कडेन प्रँक केलो म्हणून आनी प्रँका बरोबर युती कसली. 2017 ह्याच विजय सरदेसायन सगळ्या गोंयकारां वांगडा प्रँक केल्लो. BJPक गाळी मारून BJPच्या अगेन्स्ट उबो रावन निवडून येयल्लो, आपल्या MLAक निवडून हाडलेले आनी सगळ्या गोंयकारां कडेन प्रँक करून तो BJP जॉयन जाल्लो, BJPचो सरकार घडयल्लो आनी आयज हो प्रँकाचे गजाली करता. हेचो जो पोपट केलो आमी, हेच्या मनाक खूब लागलेलें आसा, खूब हो फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. खुबशे फेक अकावंट फातोर्डाच्यान चलोवन आपणाक डिफेंड करीत आसा. हेणी 2017च न्हू तर आतां 2025 हेणी डिफेक्टरांक घेवन गोंयकारां कडेन आनी एक प्रँक केल्लो आसा. सो गोंयकारांनी हेच्या शब्दांचेर विश्वास दवरच्या पयलीं 100 फावटी विचार करपाचो, कित्याक हो एक व्हडलो प्रँकस्टर. 2017 तेणी प्रँक केला आनी आतां 2025 केला आनी 2027 तो करतलो.